आदल्या आराधनांत देवाची अपार काकुळतो आणि ताचो मोग या विशीं आमी समजून घेतले. आयच्या दिसा सोम्या जेजूचो सेवक जावंक आपोवणे, कॉल्ड टू बी ए सर्वंट, या विशीं आमी समजून घेवया. कांतार आमी गावया म्हज्या ल्हाना भावांक. मोगाळा जेजू या पवित्र साक्रामेंतांत उंड्या रुपा खाल तूं खरोच हजार आसाय. तुजी कूड आनी रगत सेमचे भाग तुवें आमकां दिलाय. पवित्र सभा तुवें घडली आनी तूंच ती सांबाळताय. पवित्र सभा तुजी मिस्तीक कूड जावन आसा. आमी सर्व या मिस्तीक कुडीचे भाग जावन आसा. देवाच्या कुशेक खालतीमान घालन देवाचो सेवक जावन तूं या संवसारी आयलोय. ताजी कुशी तुवें जारी केली. आमी तुजे शिस जाय म्हूण तूं अपेक्षिताय. जेजू तुजो शिस या प्रामाणीक सेवक जावंक तुवें म्हाका उलो दिलाय. एक घडीभर उबे रावन देवाचें उतार आमी आयकोवया.
ಮಾರ್ಕ್ ಅಧ್ಯಾಯ 9 33 37 पर्यंत. सकडावरनी वडकोण ते कफरनाव येऊन पावले आणि घरा पावतास तुम्ही वाटेर कितें तर्क करीत आसल्यात म्हणून जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें. पूण तांणी जाप काडली ना, कारण तांचे मदें कोण वडू म्हूण वाटेर आसतना तांणी एकामेका तर्क केल्लें. तेव्हा तो बसलो आनी 12 आपणासरसी आपोवन तांचे लागीं म्हणालो, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सकडांच्याकी निमाणो जाय, सकडांचो साकर जाय. उपरांत एक ल्हान भुरग्याक आपोवन तांचे मोदेगात ताणें उबो केलो आनी ताका पटलून धरन तांचे लागीं तो म्हणालो, जो कोण असल्या भुरग्याक म्हज्या नांवीं घेता तो म्हाकाच घेता, आनी जो कोण म्हाका घेता तो म्हाका न्हय, बगार म्हाका पाठयिल्ल्याक घेता. देवाचें उतार हें. संवसारी दृश्टेन मुखेलपण म्हळ्यार अधिकार, हुद्दो, दाळबार, कीर तपणावची, हेरांक फसोवन आस्त बदीक करचें, तांकां सलवून धरणी कापटुचें, हेरांच्या सलवणेंत संतोश भोगचें हें सर्व जावन आसा. पूण जेजू देवाचो सेवक जावन आयिल्लो तूं तसलो सेवक न्हय. तुज्या शिसांक तुवें सांगलें, जर कोण एकलो पयलो जावंक अपेक्षिता तर ताणें सकडांच्याकी निमाणो जाय आनी सकडांचो साकोर जाय. जेजू, तुजें जिवीतच एक वर्तो सॅक्रिफीस. आमा सर्वां खातीर तूं कुर्सार कश्टालोय. तुज्या रक्ताचो निमाणो थेंबो पर्यंत तुवें आमचे खातीर वारयलोय. मातेव 20:28 वळींत दोगां पुतांची वपार आमी वाचतां. तातूंत बापय पुता लागीं म्हणटा, पुता, तूं वचोन दाकामुळ्यांत काम कर. वय सोम्या, तुवें म्हाका तुज्या दाकामुळ्यांत काम करूंक आपयलां आनी कसलो वावराडी हांवें जाय म्हणली समजवणी तुवें म्हाका दिल्याय. तुवेंच तें काम करन दाखयलां. देवाचो पूत तूं, संवसारांतल्या सर्व अधिकारी प्रास व्हरतो तूं. जाल्यार सोम्या, तुवें तुज्या शिसांचे पांय धुले, संपूर्ण तरान तांचो मोग करन दाखयलोय. एका साकराचें काम करन आमकां मेल पंक्त तूं जालोय. सोम्या जेजू, तुजी ही देख घेवन हेरांच्या बरेपणा खातीर वावुरसो एक स्वयंसेवक म्हाका तूं कर. म्हजो अधिकार हेरांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक म्हाका तूं प्रेरीत कर. वय सोम्या, अधिकार आसल्या व्यक्ती पर्यंत तूं चलतालोय आनी तुजो वो अधिकार हेरांच्या बरेपणा खातीर तुवें वापरलोय. ही सर्व कामां तुवें मोगान केली. हेरांच्या मोगान तुजें काळीज लासतालें. जेजू, तूं एक बरो शिक्षकी जावन आसुल्लोय. तुज्या उतरान आनी करनेन ही शिकोवण तुवें तुज्या शिसांक दिली. कसली शिकोवण दिवच्या तसलो एक खालतो सेवक म्हाका तूं कर. कांतार आमी गावया म्हजो शिस जावच्याक. Down.
आतां तुमी आयकलें कंतार म्हजो सीस जावच्याक. जेजू म्हणटा म्हजो सीस जावच्याक तूं कुशी व्हरताय जाल्यार घे खुरीस तुजो आनी फाटलाव कर म्हजो. वय क्रिस्ती सेवेचें मुखेलपण जावन आसा खुरीस वोवोवचें. क्रिस्तानच ती देख आमकां दिल्या. आतां जेजू लागीं क्रिस्ती सेवेचें मुखेलपण घेवच्याक आमकांच तूं तयार कर म्हणून हांव मागोन आसां. जेजू तूं आमचो रोल मॉडेल जावन आसाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे कसलो या कसली हांव जाय म्हूण तुवें दाखोवन दिलाय. म्हजें जिवीत क्रिस्ती केंद्रीत जाय. सोम्या म्हजी जिणी क्रिस्ताक केंद्र व्यक्ती जावन घेतली तसली जावं दी. क्रिस्तंबरा या तुकाच पांगुरून घेतिल्लो व्यक्ती हांवें जायशें कर. म्हज्या कामांतय म्हाका बद्धता आसा जाय. म्हज्या सोम्या म्हज्या कामांतय म्हाका बद्धता आसासी कर. म्हज्या गरजांच्या की सडीत मापान हेरांक हांवें समजून घेवंक तांच्यो गरजो सुदारशीशें करूंक म्हाका तूं प्रेरीत कर. क्रिस्तांव मुखेलपण जावन आसा क्रिस्ती केंद्रीत सांगाता धैर्यान मुखार सरच्यात आसलें. मुखेलपण म्हळ्यार सेवा म्हणलें समजून धैर्यान मुखार सरोंक म्हाका कुमोग कर. धैर्यादीक मनीस देवाक लागशिलो जावन आसता. ए करेजियस मॅन इज क्लोजर टू गॉड. हेरांच्या वाडावळींत हांवें कुमोग करी जाय. सोम्या कसलोच सुस्वार्थ करिनासतना हेरांकी मुखेलपणाच्या वाटेर वाडोवंक हांवें अवकाश दिसो कर. तुवें तुज्या शिसांक बळवंत केल्ल्या परी हांवें आनी हेरांनी वाडोवन पवित्र सभेक बळवंत करीशें कर. क्रिस्ती मुखेलपणांत शिक्षण अति गरजेचें. जेजू तूं एक बरो शिक्षकी जावन आसलोय. तुज्या उतरान आनी करनेन ही शिकोवण तुवें तुज्या शिसांक दिली. असलीच शिकोवण दिवच्या तसलो एक खालतो सेवक म्हाका तूं कर. कंटिन्युअली इन्वायटिंग फीडबॅक या टिका स्वीकारसूंची. म्हजे विशीं हेरांनी सांगची अभिप्राय करची टिका मोगान आनी जबाबदारेन स्वीकार करूंक म्हाका तूं कुमोग कर. ह्या वरवीं म्हजी आनी म्हज्या जतनेक दिल्ल्यांची वाडावळ जायशी कर. कुटाम जेजू तुवें एका कुटुंबांत जल्म घेतलोय. आवय बापाय सवें तूं वाडलोय. भाव भयणीचो तुवें मोग केलोय. हांवूय एका कुटुंबांत जियोवन आसां. आज नजरेंतांतलें तुजें भाग्यवंत कुटाम म्हज्या दोळ्या मुखार हांव हाडटां. देवाचें उतार आमी आयकोवया. लूक 1:26-38 पर्यंत. लूक chapter 1 26-38.
जेजूचो जल्म कळीत जाता. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गालिलेयाच्या नजरेत नांवाच्या एका शारांतले आंवकारी सर्सीन पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते आंवकारीचें नांव मरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी वो नमान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंवकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेले तिका वो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवां मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिजे सरसिलो गेलो. मोरयेन देवाच्या उतराक खालतीमान घाली. ती आंवकार जाल्यार ती एका पुताक प्रसूत जावंक तयार ती जाली. आनी एक घडीभर सर्ग पर्यंत स्तब्ध जावन आसलो म्हणून एक कडेन हांवें वाचल्लें. कित्याक म्हळ्यार सर्व आंज बडवे राखून आसले खंय. मोरी ह्या दुताक कितें जाप दिता, कित्याक देवान आमकां स्वतंत्र दिलां. तिणें जायत म्हूण येतें या नाय म्हूण येतें आनी सगळो सर्ग राखून आसलो. देवदूत स्तब्ध जावन राखून आसले तिच्या उतराक आनी तिणें देवाच्या उतराक खालतीमान घाल्लीस सर्गाराजान ती संतोशाची बोबाट उठली म्हणून हांवें एक कडेन वाचल्लें आनी तें सत जावन आसूंक पुरो. मोरी एलिझाबेथीक भेटता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शाराक धांवाधांवी गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नामान आयकतच तिच्या कुशींत आसलेले बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचें हें भाग कैतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडटास म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतलो म्हूण सतमानलेली तूं कितली भागी. असली मोरी आमची आवय जावन देवान आमकां दिल्या. आमी खंडीत जावन भागी जावन आसा. म्हज्या कुटुंबांत म्हजी जबाबदारी कसली? ह्या कुटुंबांतली जबाबदारी समुदायाकी हांवें लागू करीत. एक दादलो एक स्त्री जावन जबाबदारेचें जीवन सारूंक सलवारल्या वेळार म्हाका तुजी मजत दी सोम्या. कुटुंबाच्या सर्व सांग्यांच्या पोशणाक जाय पुरतें खाण जेवण जोडूंक हांव फाटीं सरतना
म्हजी जबाबदारी म्हज्या दोळ्या मुखार हाड सोम्या. तांच्यो गरजो सांबाळूंक साध्य जायसें कर. कुटुंबाच्या समुदायाच्या सर्व सांद्यांक मानान आनी गौरवान लेखूंक म्हाका सोंसणीकाय दी सोम्या. तांणी सुखी केल्ल्या वेळार सगळ्या मुखार तांची निंदा करिनासतना केंडिनासतना मोगान तांकां समजोवंक तूं कुमो कर. जेजू तूं फावो त्या साबाला मुखांत्र आपोस्तलांची सूख तांणीच सोदून काडिशें करताय. तुमी वाटेर कितें तर्क करन आसल्यात म्हणल्यार त्या साबाला मुखांत्र तांची सूख तुवें तांकां बऱ्या रितीर दाखोवन दिली. हांवें त्याच परी शांतपणी मोव ताळ्यान कितेंच जोर करिनासतना तांच्या सुखी साली वयर नीती पाठ दिनासतना नव्यास दृश्टेचें तुजें मुखेलपण घेवन तांकां देख दिवंक ससाय लाभय जेजू. अशें मार्गदर्शक प्रेरक दिवचें निर्दिश्ट दिशेचें क्रिस्ती केंद्रीत मुखेलपण आपणावन सेवेचें तुजें आपोवणें स्विकार करूंक बळ म्हाका लाभय सोम्या. हेरांक नियंत्रीत करूंक प्रयत्न करिनासतना तांकां समजून घेवंक, आदार दिवंक, तांची जाणवाय वांटून घेवंक, तांचेर भरवोसो दवरूंक आनी तांच्या अनुभोगाचो बरो प्रयोग करूंक, तांकां उमेदीच्या, विश्वासाच्या, समर्पीत मनोभावाच्या स्पिरितान भरोवंक आनी सर्वांची उदरगती करूंक म्हाका तुजी सासय लाभय सोम्या. मुखेलपण म्हाका मेळनातिल्ल्या वेळार या म्हज्या कुशे प्रमाणे संगती घडनातिल्ल्या वेळार सोंसणीकाय म्हाका दी सोम्या. तुजी कुशी जाणा जावंक म्हाका फावो कर. वायट हातावन बरें हाडूंक तूं जाणाय सोम्या. जावचें सर्व आमच्या बऱ्याक म्हणली समजोणी म्हाका मेळोवन दी आनी तुज्या वाटेन चलोवंक म्हाका तुजी कृपा लाबोवन दी सोम्या. कंतार आमी गावया जिणयेच्या कश्टां वेळार.
खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा ताणे तांव सांगताना अंतरांतल्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्यंत लागींच आवतुल्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पोंत पर्यंत लागींच आवतुल्या पवित्र साक्रामेंतांत हजर आसल्या जिवंत जेजू जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी फिरगजेंत समुदायांत देशांत आनी सगळ्या संवसारार वादळां उडटात. कुटुंबाची आर्थीक परिगत बिगडटा, फिरगज विगाराक वर्ग जाता, समुदायाचो मुखेली बदलाता, देश अनैतीक राजकी फुडाऱ्यांच्या हातांत वेता. सगळ्या संवसारार आज कोविड-19 असली पिडा विस्तारून आसा. ह्या वेळार आमच्या जिविताची दोण झड वाऱ्याक सिरकाता. जायते फावटी सर्वांनी म्हाका सांडून घालां, हांवें एकल्यानच हें सर्व करी जय जालां, म्हाका कोणूच आदार ना. हांवें सांगलें तांकां समजना. हर एकलो ताचे ताचे वाटेन समकाता. हांवें कशें मुखार सरचें म्हणलें म्हाका समजना. हर एकलो म्हाका सूख समजाता. म्हजीं चिंतनां, म्हजीं भोगणां म्हाका दुस्पाटायतात. नांव जोडच्या खातीर मुखेलपण हेरांक जाय. आमचे लागीं थोड्या लागीं सर्वाधिकारी मनोभाव आसा. मोगाचो, सळावळीचो, भाव बांदवपणाचो आभाव आसा. आवाज करतले चड जाल्यात, जबाबदारेन काम करतले उणे जाल्यात, गलाटो करन निंदा करतात. तुज्या मेटांची वळख म्हाका ना जाल्या. सैतान भलादीक थरान म्हाका आनी सर्वांक नाडून आसा. सोम्या असल्या भोगणांनी हांव कश्टातां. म्हजी दोगदोणी तूं समजून काणगे. असलीं वादळां म्हज्या जिणयेंत उटिल्ल्या वेळार जेजू हांव म्हाकाच म्हज्या सर्व उण्यापणा सवें तुका समर्पितां. तुजे थंय वय तुज्या एकल्या थंय मात्र हांवें भरवोसो दवरयेत. तुजें खरें सेवेचें मुखेलपण म्हज्या दोळ्यां मुखार तूं हाड. ह्या वादळांच्या वेळार तुजी देख घेवंक म्हाका प्रेरीत कर. म्हरी माय आनी भाग्यवंत कुटाम म्हजें आदर्श जावं. जेजू तूं जावन आसाय वाट, सत आनी जिवीत. हें समजून घेवन हेरांकी ह्या वाटेन प्रेरीत करचो तसलो एक खालतो सेवक म्हाका तूं कर म्हूण तुजे लागीं परातून मागतां.
मोगाळा बापा, आमी सर्व तुजीं भुरगीं. आमकां सर्वांक तुवें मोगान पळयलें. आमकां जाय जाल्लें वेळा वेळाक तूं दिवन आसाय. संवसारांत साबार भुरगीं आसात तांकां तांच्या आवय बापायचो मोग मेळना. तसल्यांची तूं बिरमोत पाव आनी तांकां लाभा जाय जाल्लो मोग हेरां कोणा तानपणी मेळाशें कर. तुमचें उलो दयाळा बापा, साबार भुरग्यांच्या वडिलांमध्ये ना समाधान, मायामोग ना. ल्हान संगतीक लागून तीं झगड पडटात. झगडटल्या ह्या वडिलांचो चे वर्तन तांच्या भुरग्यांचेर वायट परिणाम हाडटा. तसल्या भुरग्यांची तूं दया कर आनी वडांच्या झगड्याचो वायट परिणाम तांच्या ल्हान भुरग्यांचेर पडना जावं. तुमचो उलो बापा, गरजेचें शिकप मेळनासतना साबार भुरगीं बाळ कार्मिकां भशेन थोड्या फॅक्टरींनी काम करनासात. धन्यांनी भुरग्यांक धमकिनाशें, तांचें शोशण करिनाशें. तसल्या कामेल्या भुरग्यांक थुंचूर रात म्हूण आमी तुजे कडेन परतता. तुमचो उलो सर्गींच्या बापा, साबार वडिलां वायट जिणी जिवन आसात. तांच्या कुटुंबांनी माया मोग म्हणलोच ना. त्या वडिलांच्या वायट जिणेचो परिणाम तांच्या भुरग्यांचेर पडना जावं म्हूण आमी तुजे लागीं परतता. तुमचो उलो सडवणदारा, साबार भुरग्यांक बाळपण म्हणलेंच ना. चड भुरगीं आसलेल्या कुटुंबांतल्या ल्हान भुरग्यांची जबाबदारी व्हड भुरग्यांनीच पळय जाय पडटा. तसल्या भुरग्यांची तूं बिरमोत पाव आनी तीं कितें आतां वंचीत जातात, कितें तांकां मेळना, तीं व्हड जातना तांकां तें लुकसाण हाडिना जावं म्हूण तुज्या लागीं विनंती करता. तुमचो उलो पदवेदार साहेबा, कोविड-19 हाचो परिणाम जावन सगळ्यांनी लॉकडावन आसलेल्या ह्या संदर्भार भुरग्यांची इस्कॉलां बंद जावन भुरग्यांनी घरांत ऑनलायन शिकायचें पडलां. आनी ह्या संदर्भार भुरग्यांनी मोबायलां वापरची जाल्ली अनिवार्यता आसा. असल्या भुरग्यांची मोबायलाचो वायट प्रयोग करिनाशें बऱ्या कसतीन गळसून तांच्या वडिलतावन
भुरग्यांक गरजेचें मार्गदर्शन मेळाशें कर म्हूण आमी तुजे कडेन लालून मागता. मोगाळा जेजू, भुरगीं तुका मस्तू मोगाची. त्या देखून भुरग्यांक आपणा सरचेन येवंक सोडी जाय म्हूण तुवेंच तुज्या आपोस्तलांक फरमायलें. संवसारांतल्या सर भुरग्यांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां पडोवं म्हूण आमी परात्ता. तुमचो उलो बापा, कोण बाळपणांतल्यान वंचीत आसा तुमचो तांचो आदार जा. साबार भुरगीं कुटुंबांतल्या वायट परिस्थितीक लागून मोगाच्या अभावांतल्यान सड पडटात. तांचो तुमचो सांबाळणार जा. थोडीं भुरगीं वडिलां नासतना अनाथ जाल्यात. तसल्यांचो तूं दैवीक आसरो जा. फावो थंय शिकप मेळनासल्या साबार भुरग्यांक तुज्यास समजणेन भर. साबार भुरग्यांक ती ल्हान आसतना गरज आशिल्लें पौश्टीक खाण मेळनासतना कुडीन लाचार जातात. तसल्यांची तूं बिडमोत पाव. हाका लागून भुरग्यांनी कसल्याच पिडेन कसतानाशें तुज्या दैवीक पदवेन तूं तांकां राख म्हूण परात्ता. तुमचो उलो बापा, साबार भुरगीं अनाथ आश्रमांनी जेयतात. तांच्या वडिलांच्या खरे मस्तीनगी ह्या तांची वडिलां विविध परिस्थितींक लागून भुरग्यांक पळोवंक शकना. साबार बाल मनशांचेर अत्याचार जावन आसून तांकां जल्माल्लीं भुरगीं तांकां एक व्हड वजेंच तशें जातात. साबार भुरगीं अंगविकल जावन आसतात. कुडीच्या आनी मोतीच्या अस्वस्थतेन वळवळटात. आतां भुरगीं घरांतूनच शिकतात जाल्ल्यान इस्कॉला वचूंक तांकां जायनासता. हाच्या पयलें तांकां मेळून आसलेल्या तांच्या इश्टिणींचो सांगात तांकां चुकता. तांचे कडेन मोगान गी लढाय करून गी तांचे भितर आशिल्ले उद्वेग भायर पडून तीं सारकीं जावन वाडूंक साज जातालें. ह्या असल्या भुरग्यांक तुमचो आदार जा. तुमचो उलो आतां वडिलांनी घरांतूनच वर्क फ्रॉम होम करनासून तांचे मदें ल्हान ल्हान संगतींक वद्दुवरण जावन असो वायट परिणाम भुरग्यांचेर पडटा. असल्या सर परिस्थितींनी कस्तूंच्या सर भुरग्यांक तुज्या बळवंत समाधानाचे आशिर्वाद तूं दी म्हूण परात्ता. तुमचो उलो बापा, थोड्या भुरग्यांचेर चायल्ड एब्यूज जावन असलीं भुरगीं वायट परिस्थितींनी पडून कश्टातात. साबार वडां तांची कामां त्रुशा तण करूंक
कसल्या असहायक ल्हान भुरग्यांचो दुरुपयोग करतात. हाका लागून थोड्या भुरग्यांच्या मोतीक दुखोय लागता. असल्या परिस्थितींत थोड्यांक गुरू आतारी येता. असल्या सर निर्भागी भुरग्यांक आमी तुजे कडेन समर्पण समोर हाडटा. ह्या भुरग्यांचो फुडार विबाड जायना जावं. भुरगीं मतीभ्रश्ट जावच्यांतल्यान तांकां तूं निवार. एका उतरान वायट परिस्थितीक लागून कश्टोवच्या आनी अडचल्ल्या सर भुरग्यांचेर तूं बिरमोत पाव म्हूण तुजे लागीं परता. तुमचो उलो Sacramenta Sanctamat Coruiam Sulviliatia rupa Baudat Novioliti Adariam Salvum Ascat Vishvam Bhavartache Borivyam Sase Mahat Tase Putam Ullasami Stutizam Podvimai Sasna Sasna Yekatarya Ursita Tukado Gaisha Spirita Samasami Navarta Sargintam Wundotan Kandiloi Prarthuyam ये देवाविचीचं साक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणीचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगो सारको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेत आनी राज करताय सस्नाच्या सस्नाक. सर्वपददार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सुमेसूजेर आपलो आशीर्वाद घालूं.